शुभम शुभम आता वोटिंग अजून स्लो आसा मातशें आतां, पूण आनी मातशें टायमान वाडटलेंच दिसता. पूण बरें दिसता लोकांचो रिस्पॉन्स जो आसा तेजे वयल्यान कळटा की 100% आमची विन जे आसा निश्चित आसा सामकें. सो आतां तुमी सगळे बुथार वचून येयल्ले? आतां मॅक्झिमम हाफ बूथ कवर केल्ले आसा. हेजी फुडली जी आसा शिरवय आनी ओपाट सकाळी साकून हांव ते बुथार टेबल बाकीचे आमचे पोलिंग एजंट बी चॅक करपाक गेल्लो. आतां बाकीचे आसा थोडे उरल्यात ते आतां वचून विजीट करतलो. आतां पळयलां की जेन्ना तुमी प्रचार करता तेन्ना सारको जनसलाब म्हणटा तसो तुमच्या फाटल्यान भोंवतालो. आतां वोटांत पर्यंत कन्वर्ट जातलो अशें दिसता तुमकां? 100% कन्वर्ट जातलो. कन्वर्ट जावपाक अशें न्ही, ऑलरेडी तेमी डिसायड केल्लें आसा. आनीक हांव जाणा भोंवून सगळीं घरान भोंवून आयल्यात आमी. आनीक प्लस लोकांचे रिस्पॉन्स जो आसा तो आमी पळयल्लो आसा. लोकांनी ऑलरेडी डिसायड केल्लें आसा वोटींग कोणा करप ना तें. आनीक त्या हातूंतल्यान रिजल्ट आमकां 100% बरो मेळटलो हें आमी निश्चित आसा सामकें. आतां बाकीच्यो बी पार्टी आसा, सो तुमचे कडेन फायट कशी आसा अशें दिसता तुमकां? बाकीच्यो पार्टी आतां तेंची हांव जाणा, पूण हें केल्लें आसा ते बाकीच्यो पार्टी आसा. बाकीचे कॅन्डिडेट करता, कॅम्पेनींग केल्लें आसा. पूण आमचें कॅम्पेनींग जें आसा लोकां मदीं 5 वर्सां आमी कशें आसात, लोकां मदीं टच आसा, आमचो आमदाराचो टच आसा. प्लस तुका आमी कामाय केल्ली आसा इतली, म्हणटकीर त्या हातूंतल्यान रिस्पॉन्स जो लोकांचो आसा आमी भोंवता आसतना आमकां कळटा. प्लस आतां वोटिंगाकूय सुद्दां आतां वोटींग रिजल्ट जाता तेन्ना 100% कळटलो. सो 100% जिखपाचे चान्सीस? हय, 100% जिखपाचे चान्सीस आसा सामके.